सुरवातेक आमी गीत गावया. हिम नंबर A29, पेज 15. सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांज दिवं आनी माय मोगाचो येवकार हे वेळार हे मिसाचे भेटेंत जेन्ना आमी समोर रमताव आयच्या दिसा 4 घडण्यो आमच्या मोगाड आवयक सायबीण मायक फुडें घालून जिची परब आयज आमी करता तिका कुडी आत्म्या सयत सर्गार व्हेली. ही परब आमी समरमता आनी कुशालकाय मारेक मेवली तीच कुशालकाय आके प्रितमेक स्वर्ग संवसाराक मेळटा. सगळीच्या बापान पवित्र इंदादीन बापान पुतान आनी पवित्र आत्म्यान आमचे मोगाड आवयक सर्गार आपणाशी व्हेली. हो दीस ही घडणी आयज आमी कुशलकायेन समरमता. आनी दुसरी घडणी जावन आसा ज्या केरीत दिसाक आमच्या भारत देशाक स्वतंत्राय मेवली. आमचो भारत देश इंडिपेंडंट जालो सायबीणमायच्या मजतीन आनी तिच्या आसऱ्याकाल आमच्या भारत देशाचें स्वतंत्रपण आमी समरमता. आनी भारत देशा पासत सगळ्या भाव भयणां पासत आमी हे वेळार मागणें करता. तिसरी घडणी खेरीत हो वेळ सांजेचो वेळ आमी हे टॅलिकास्ट करता. ही परब समरमता. ही घडणी हो वेळ समरमतात आमचे सेंट पिटर्स ऑफ कासिया हे क्लबाचे वांगडी तांच्या बराबर दुसरी भाव भयणां. आयज क्लबाचो दीस सेंट पिटर्स क्लब घडल्यार हे कमिटीचे समितीचे वांगडी बराबर एकठांय रावन सायबांक सांगाताक घेवन देवाक अर्गां दिवन हो क्लबाचो दीस आयज समरमता. क्लबाचे पासत तांच्या वांगड्या पासत आनी गांवच्या पासत मागुया. आनी चवथी घडणी जी आमकां खरेंच म्हत्वाची आमचेशी हांगासर कोणसां आसात
आमचे भाटांचे शेतांचे पयले फोड हे फोड आमी आशिर्वाद घालूंक वेता आनी हे आशिर्वादा उद्देशी ह्या कोणसांचेर आशिर्वाद आमी आवडेता आनी मागता सगळ्या आमच्या गांवच्या शेतां भाटांचेर सगळ्या गोंयच्या शेतां भाटांचेर आमच्या भारताच्या शेतां भाटांचेर आमकां बरी पीक जावंक फावो ते परी पावस आसूंक वत आसूंक आनी खरेच भाशेन आमी उगडास करता वेळार आमचे शेतकामती फार्मर्स आमी पळय हांगासर हो दीस समोरमता खुशालकायेन समोरमतले हांव भाशणां करतले हांव इंडिपेंडन्स डे म्हणून पूण आमचे फार्मर्स आमचे शेतकामती आज लागून सोंसतात रडटात तांचे प्रश्न सुटावे जावंक नात तो देवा लागीं मागुया साहेबांक फुडें घालून हे आमच्या शेतकामत्यांचे प्रश्न दिल्ली शहरांत पंजाबाक हरियाणाक आमच्या गोंयांत आनी सगळ्याक तरेतरेचे प्रश्न आसात कितें भाशेन दिल्ली शारांत चलता पळय ते सुटावे जावंक आमची प्रार्थना बापाक करुया हे मनांत धरून आमी सुरवात करच्या आदीं ह्या कोणसांचेर आशिर्वादां घालूंक वेता हो आशिर्वाद आम्हा समेस्तांचेर सगळ्यांचेर आसूं आमी फुडें सोदता बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सोवे असो मोगाल भाव भयणीनो आयची ही दबाजीक परबेच्या समारंभाक आमी विशय घेतला म्हजे खातीर बोड बोड वस्तू केल्याय ताणें आंकवार मारियाच्या वाखाणेच्या गायनांतली पवित्र पुस्तकांतली ही उतरां आमचे शिराव हो ह्या वर्साचो गौळीक विशय आयच्या दबाज्याच्या दुपीत समारंभाक
आयचो विशय बरो बसता. पयले सुवातेर आयज भागिवंत आंकवार मारियाच्या स्वर्गार व्हरोनाची दोबाजीक परब संबोरपतना देव तिका कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हरता तेन्ना दुबावा विण ही उतरां म्हणली आसतलीं. म्हजे खातीर बोड वस्तू केल्यो ताणें. दुसऱ्या सुवातेर आयज आमचो देश स्वतंत्र जाल्यार 74 वर्सां जालीं. फाटल्यान नोदर मारून पळयल्यार व्हडले कुशलकायेन आमच्यान देवाक आर्गां दिवंक जाता. ताणें हे देसा आमचे खातीर व्हड वस्तू केल्या देखून. तेच परी निती आनी शांती खातीर भेटयलोलो आयतार आयज आमी पाळटाव. निती आनी शांती खातीर वावरूंक आमी भास दिताव आनी हो वावर नेटान चलूंक देवाची कृपा मागताव. तशेंच आयज आमच्या 2 प्रांतांत दामनाच्या मिसावाचो दीस आमी पाळटाव आनी थंयच्या पवित्र सोबे खातीर मागताव आनी त्या मिसावांक उदारपणान आमचो दुडवाचो आदार दिताव. हें सगलें मनांत दवरून ही दोबाजीक परब संतोसाच्या उमाळ्यांनी समोरुंबया. आनी प्रितीच्या बाबा भयणीनो, कुशलकाय आमकां आमची मोगाड आवयक कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हेली म्हणून आनी कुशलकायेन बापाक आर्गां दिवंक आमी हांगासर एकठांय जाल्याव. ही कुशलकाय आमकां चड म्हत्वाची. हो करून आम्हा समजता जी जेजूचेर भावार तेवतात. जेजून शिकयल्लें स्वत आमकां हें. आमचे मोगाड आवय भशेन संवसारांत बरें जिवीत जियेत जाल्यार, बऱ्यो करण्यो आमी करीत जाल्यार आमचे मोगाड आवयक सर्गीचें सूख मेवलां तशें आमकांय मेवतलें. आमी बोरवंशाची मनशां, वी आर द पीपल ऑफ होप. हे बोरवंशेर आमी जिवंक मागुया. आनी वेळार जायते फावटी आमी निराश जावंक पावल्या. दुखीन कोंतीन बोकरून हे महामारीचे पिड्येंत, कोविडाचे पिड्येंत आमचो भावार्थ हल्ला. बोरवोसो बिगडटा को दिसता. गोट रावुया. सबिमाय तरेतरेच्या प्रश्नांनी, आट्या बिट्यांनी, कोस्तान दुखींनी गोट रावली. बापाक चिकटून रावली. ताची कशी करूंक लागली. तेच बरोबर तेच भाशेन आमी करूंक वावरुया. आनी आमकां आमचे मोगाड आवयक मेवलां तशें सर्गीचें सूख मेवतलें म्हूण गॅरंटी आसा. हो आमचो भरवंसो. हे भरवंशान आमी आयच्या मिसांत वांटो घेवया. आमकांय तें सूख आमचे मोगाड आवय भाशेन मेवतलें. आनी जायते फावटी आमी चुकल्या देखून आमच्या पातकांचें गुन्यांवाचें बोगसणें मागुया. सगळीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सर पविदार देव आमची काकलूत करूं. आमची पथकां बगसू. आमकां सासणाच्या जिविताक पावो.
प्रार्थूया. सौराष्ट्राच्या दर्या आमच्या मोगाड बापा, ज्या दिसा तुवें आंकवार मारेक कुडी आत्म्याचो सरगार सर्गींच्या मोहिमेक उबारून गेली, त्या दिसा भरात आमचो देश स्वतंत्राय जोडूंक पावलो. एक तुजी जाणवायची आनी मोगाची व्हड कुणा म्हूण आमी दिनवाशी काळजान ओडकून घेता. आमच्या सर्गीच्या मायेच्या आसऱ्याखाल भारत मातेचे समेस भुरगीं सोर वायटांतली सुटोन आत्म्याची स्वतंत्राय सोडून आनी सरगार सकेश जिविताची भरती बगूंक पावू. ह्या मागता हांव त्याच क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं. जुडिताच्या पुस्तका वयलें वाचप. उजव्यान जुडिताक म्हणलें, म्हजे धुवे संवसारांतल्या सगळ्या वस्तोऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सरस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं, आनी स्वर्ग आनी प्रितूम रुचलोल्या देवाक वाक्काणी जावं. आमच्या दुस्मानांच्या मुखेल्यांचें मुस्तक कांपूंक ताणेंच नीत वाटेन तुका चलयली. तुवें दाखयलोलो विस्वास मनशाच्या मतींतलो कदींच उबून वेचना, पूण ताका देवाचे पदवेचो सदां उगडास हाडटलो. देव तुका सदांकाल हो मान फावो करूंक आनी सुबाम आशिर्वाद तुजेर घालूं, कित्याक आमचें राष्ट्र चेपून माती खावंक पावलां तेन्ना तुज्या जिवाची तुवें पर्वा करूंक नाय, पूण आमच्या देवा मुखार नीत चलून आमचें गोरतान तुवें वाटायलें. तेन्ना
पोरजेन व्हडल्यान ताळ्यान तिका शेबासकी दिली आनी हे आवाजान आख्खें शार गाजलें. देवाचें उतोरें. आयकलोल्या देवाच्या उतराक तुमचो जबाब जातलो. सरस्परा सोवें मुरगोटा काळीज मोजें. सगलीं म्हणुया. सरस्परा सोवें मुरगोटा काळीज मोजें. म्हज्या देवा सोवें बळ म्हाका मेळ्ळें. म्हज्या दुस्मानांची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हजी सोडवण केल्या म्हूण हांव संतोसतां. सगलीं म्हणुया. सर्वेस्परा सोवें मुरगोटा काळीज मोजें. बोलिश्टाचें दोनू मोडलें, पूण ओस्कोताचें बोल वाडलें. पोटभर जेवतलीं तीं दिसवाडो जोडपाक वेतात, पूण बुकेन मरतात तीं आनीक वावराक वचोनात. वांजडी बायल 7 पावटी आवय जाता, पूण जायत्या भुरग्यांची आवयक आतां बुजवण ना. सगलीं म्हणुया. सर्वेस्परा सोवें मुरगोटा काळीज मोजें. सर्वेस्पोर मरण धाडटा आनी जिवीत दिता. कोणाक देंवयता आनी थंयसरलो भायर काडटा. सर्वेस्पोर दुर्बळकाय धाडटा आनी गिरेस्काय दिता. तोच दोनीर शेवटिता आनी वयर उबारता. सगलीं म्हणुया. सर्वेस्पोरा सोवें मुरगोटा काळीज मोजें. गरिबांक तो धुलींतलीं उखलता, दुर्बलांक तो शेणांतलीं वयर काडटा. कुंवरा मोदें तांकां बसयता, मानाचें आसन तांकां नेमून दिता. सगलीं म्हणुया. सर्वेस्परा सोवें मुरगोटा काळीज मोजें. बायगिवन पावलून गालेस्कारांक बरयलेलें चिडी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आपल्या स्वत्याची जावंक तुमकां आपयल्यांत, पूण आपल्या स्वत्याचें निबान मात कुडीच्यो कुश्यो पालिनाकात. बोगोर एकामेकाची सेवा करात. आकीचो मूठ एकाच उतरान आटापल्या. तुजो मोग कोत्ताय तसो तुज्या पेल्याचो कोर. कित्याक एकामेकाक गांस मारून खाशात जाल्यार तुमी एकामेकाक नाच करतल्यात. सांगता तें हें, आत्म्या प्रमाणें चलात आनी कुडी मासाच्यो कोश्यो पालोवंक तुमी पावची नात. कुडीच्यो कोश्यो आत्म्याचेर आड आनी आत्म्याच्यो कुडीचेर आग वेतात. त्यो एकामेकाचेर झुजतात. देखून तुमकां जाय तितलें तुमच्यान करूंक जायना. देवाचें उतोरें. उडगाराक सगलीं उबीं रावया. आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान. मारेन म्हणलें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारोका सोवें म्हजो जीव मुरगडटा. आपले ल्हानवीक चाकोनीचेर ताणें दीस घाली. आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सर बलिश्ट तो पवित्र नांव ताचें.
ताची भक्ती करतल्यांक पावता. पिणकेचे पिणकेंत ताची दया, आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. खर्जांत गोर धरतल्यांक दिसपटायता. पदवेदारांक सोदरा वेले शेवटिता. खालत्या मनशांक उंच उबारता. भुकेल्ल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आपले काकलुतीचो ताणें उगडास धरलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. अशी आमच्या पुर्वजांक अब्रामाक आनी ताचे संस्थेक नित्य काळी केल्ली बासावणी पाळली ताणें विस्वाशीपणी. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथशी रावली आनी मागीर आपल्या घरा परत गेली. जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान. प्रितीच्या भावा भयणीनो, जेन्ना प्रितीच्या भावा भयणीनो हांव म्हणटाना सगळ्यांक आमच्या गांवच्या वो करून आमच्या गांवच्या मायणीच्या भावा भयणींक, भुरग्यांक, जाणट्यांक, म्हाताऱ्यांक, शेतकाऱ्यांक वो करून आनी आमच्या क्लबाच्या वांगड्यांक, सगट भाव भयणांक, आमच्या गांवांत रावतल्या भाव भयणांक हे म्हजें देवाचें उतर परगट्टा आनी तुमकां सगळ्यांक हो खुशालकायेचो दीस, ही समारंभणी आमचे आवयची स्वर्गार व्हरोन स्वर्गार तिका व्हेली, खुशालकाय आमकां मेळ्ळी. ही समारंभणी द सेलेब्रेशन सगळ्यांक तुमकां मेळोंक हांवें क्लबाच्या वांगड्यां लागीं मागलें आमी हें मीस टॅलिकास्ट करूंक. कित्याक हांव जाणा हे पिडयेक लागून जायतीं आमची भाव भयणां आशेतात इगोर्जेंत येवंक, मिसांत वांटो घेवंक, साहेबा लागीं मागणें करूंक जायना. हाका लागून आमी हांगा सरतान तुमचे बराबर, तुमी म्हज्या बराबर सांगाताक रावून हे वेळार आमचे मोगाड आवयक मान आनी वाखाणी दिवया आनी तिच्या नांवान देवाची महिमा गाजोवया. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयचो खुशालकायेचो दीस आमी सारतना खरेंच आमकां खुशालकाय हातूंत दुबाना. आनी आयचो शुभ वर्तमान आमी बरे भशेन आयकला जाल्यार आमकां दिश्टी पडटा मारेची खबर आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. पदवेदारांक सदरा वयले शेवटिता. खालत्या मनशांक उंच उबारता. भुकेल्ल्यांक बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता. आमी म्हणटले खंय आहा इतलो लोक भुकेन मरता. वय आमी पळयता, वाचता देवाच्या नांवान भुकेल्ल्यांक खंयसर ना खंयसर जेवण मेळटा. ना जाल्यार ओ जेजू ही ताची गोज मात म्हाका तुका शिकयता. आमी हे भुकेल्ल्यांक तांदेल्ल्यांक पिवंक उदक आनी भुकी आसलेल्यांक जेवंक दिवंक हें आमी करूंक मागता. आयच्या दिसा मोगाच्या बाबड्यानो आमी समरमता आमचे मोगाड आवयची परब. परब तर आमकां कित्याक मेवता? तिका कुडी आत्म्याचो सर्गार व्हेली, म्हाका कित्याक पडला? वॉट डज इट मॅटर टू मी? जायते पळय म्हणटा उलास आमकां आयकूं येतात.
कसले दीस आमचे येयले, कसले दीस मारेकार, कसलें दूख, कश्ट आमचेर येतात. आनी हाका लागून असल्या मनशांक आज मारी आसा नमुनो, तिका कितें सोने बरें मेवलें ना. दूख, कोंत, कुशालकाय मेवली. पूत तिचो जेजू मिलाग्री करतालो. दुखूय जायते मेवलें, पूण ह्या दुखांत आनी कश्टांत आनी कुशालकायेंत आमी सदांच आमच्या भावार्थाक साक्षी रावंक जाय. आमी आमच्या भावार्थाक सदांच घट रावंक जाय. हें मोरेन केलें, देखून मोरेक तिचो वेळ आयलो म्हणटच बापान तिका कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हेली. तिका इनाम दिलें. आज तिका इनाम मेळना तें म्हाका आनी तुमकां मेवतलें. पूण आमी आमचे मोगाड आवय भाशेन मोरे भाशेन संवसारांत जियेतना बरें करूंक जाय, विसरूंक पावना. आनी आमची मोगाड आवय हें आमी करूंक आमकां आपली कृपा आनी बोड दितेलीच मनांत दवरुया. आनी हेच आमची मोगाड आवयक फुडें घालून आमी आमच्या भारत देशाची पासत मागता. आमचो भारत देश तेच भाशेन तरेतरेच्या प्रश्नांनी बुडलेलो आसा. प्रश्न जावं आमच्या वडिलां मदें, आमच्या फुडाऱ्यां मदें, तांचे भितर दुस्मानकाय, झगडी, आमच्या लोकां मदें भूक, ताण, मनशां मदें एकामेकाक पातयप ना. फुडें तो आमी कितले जाण स्ट्रायक करतात, सोप करतात. तरेतरेच्या भासांनी आमकां आमच्या भारत देशांत बरें दिश्टी पडटा, वायटूय दिश्टी पडटा. तर आयच्या दिसा हो आमचो भारत देश आमी एकठांय करून सगळीं आमची भाव भयणां तरेतरेच्या धर्माची, हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लीम, बारीक मोठो, शिकलेलो ना शिकलेलो, सगळे गांवचे देशाचे भारती आमी तांकां आनी आमकां सैमाच्या नांवान बापाक उबारुया. देवा तुज्या अगणित काकलुतीन हे आमच्या भारत देशाचेर आशिर्वाद घाल. आनी आशिर्वादान आमचो भारत देश तुज्याच आशिर्वादान बरो जावंक आमी मागता. स्वतंत्र जालो आमचो देश वय, पूण प्रत्येक मनशाक स्वतंत्राय भोगूंक मेळूंक मागुया. जाय तें वायट घडटा स्वतंत्राय दिश्टी पडना मागुया. आनी जेन्ना आयच्या दिसा तुज्या भाव भयणांनो आमी समोरमता हो क्लबाचो दीस, सेंट पिटर्स ऑफ कॅसिया क्लब दुसऱ्या उतरांनी एकवट भाव भयणांचो, भुरग्यांचो, जाणटेल्यांचो, मदले प्रायच्या भाव भयणांचो एकवट एके भाशेन एक क्लबांत जायते पाटी जावंक जाय आसलेलें. बर्ड्स ऑफ सेम फेदर आर कॉल्ड टू फ्लॉक टुगेदर. पूण ना, हें जायना. आमचे मदें कितें ना कितें आसता, टावन ट्यू आसता. दॅट्स पार्ट ऑफ आवर लायफ, पार्ट ऑफ आवर गेम. तरी आसतना हें आसुनूय आमी क्लबाच्या वांगड्यांनी आनी बऱ्या देखणारांनी आजच्या दिसा क्रीत भाशेन तांचे पासून आमी मागता एकठांय जावन आपले डिफरन्सीस, वेगळोजारपण आसा ते पयस दवरून बऱ्याक आमी हात घालूंक आनी फुडें वचूंक. आनी भाशेन आमचें काम कितें, आमचो एकवट कित्याक, हो एकवट बरेपण विस्तारून जावं आमच्या खेळाच्या मैदानार, जावं आमच्या दुसरे एक्टिविटीज आहात कल्चरल, कितें ना कितें आमी करता, हे सगळ्यांत आमी आमच्या मोगाळ जेजूक फुडें घालून एकठांय येवन बरेपण विस्तारूंक
आमी फुडें सरूंक जाय. हें करूंक वावरुया, देवाचो आशिर्वाद मागुया. आमकां जायते फावटी कितें ना कितें करचें दिसता. जायते जाणां म्हणटात, आरे कांय करपाचें ना, रिटायर्ड जालो, ओ म्हाका कांयच ना. जायतें आसा, कांयच ना म्हणटा तेन्ना टील यू डाय. आमची मोगाळ आवयची देख घेवन टील शी डायड. धाकटी घडणी जी सांगता, जी घडणी आयज घोडे घोडे मोतींत आसल्यार बरी. मारिया सेनाकलांत मोडलेले सुवातेर मागणें करूंक गेली. जेन्ना तिचो पूत खुर्सार मेलो, खुर्सार ताका मारलो, तो मेलो आनी मागीर ताका देंवयलो आनी ती बाबडी सेनाकलांत गेली आनी तिच्या जेजूच्या शिसां बराबर मागणें करताली. जेजूच्या शिसां बराबर मागणें करताली. आवय ती तिचो भुरगो ताका मारलो, बिस्तो मेलो न्हय, मारलो. आनी तरी आसतना ही वस्तोरी, व्हडल्या काळजाची वस्तोरी जेजूच्या शिसांक बुजवण दिता, जेजूच्या शिसांक गोठाय दिता. जेजूच्या शिसां एके भाशेन सांगता, म्हजो पूत मेलो वय, पूण तुमी रावात, ताचें आयकात. सांगला ते भाशेन तो जिवन जातलो. गोठायच उतरां दिता. मारिया आयज आमकां ही गोठायची उतरां दितली. आमी बरें करूं ह्या संवसारांत. कितेंय आमचें येवं, केदें व्हडलें वायट येवं, कोणूय आमचें दुस्मान जावं, कितें आमचेर बोगलांट घालूं, पूण मारिया आमची मोगाळ आवय आमकां गोठाय दितली. बाबा भियेनाका, वच फुडें, तुजें बरें दीस येतले, हें आमकां ती सांगता. आनी मोगाच्या बाबड्यानो, आयज आमी कोणसांचेर आशिर्वाद घातला हें हांवें तुमकां सांगलां. आयज ही कोणसां, हो ओरो गोठो आमच्या भारतांत भरपूर पिकता. देवा कारगान दिवया. आमच्या भारतांत अंदूच्या वर्साक ओरो गोठो ना जाल्यार कांयच जायना. इतलो ओरो गोठो आमच्या लागीं भरलेलो आसा. अंदूच्या वर्सा ओरो गोठो जावंकूच ना म्हणून कांय परबा ना, भरलेलो आसा. आनी जेन्ना आमच्या लागीं भत्ती जाता तेन्ना उंदीर, 4 पांयाचो उंदीर, 2 पांयाचो तकलेचो उंदीर रोखडोच चपको मारून रावता. आयज हें घडटा. आयज हे आमचे थोडे भारतीय मनीस एका काळार जाल्लें ग्रीन रेवोल्युशन अशें म्हणून आमी केल्लें. ग्रीन रेवोल्युशन करून आमची जायतीं शेतां भाटां पिकोवंक आवर कंट्री इज एग्रीकल्चरल कंट्री अशें म्हणून आमी केल्लें. आनी नेट घायल्लो अदीकान अदीक पिकावळ करूंक, शेतां रोवंक, भाटां रोवंक आनी कितें रोवंक. आयज ती पिकावळ पळोवन 2 पांयाचो उंदीर थोडे मनीस आहात ते चपके मारून रावल्यात. आनी हाका लागून आयज पंजाबांत, हरियाणांत ही झगडीं चलतात. दूख दिसता सांगपाक. सगळ्यांक खबर आसा कसले मनीस आयल्यात ते आनी ओडकोण जाल्यात ते. हे सगळ्या शेतकारांची शेतां भाटां घेवन आपणाचें करून आनी आपणाक जाय तशें करपाक असले नागोणे फटकिरे मनीस भितर सरतात. मागुया शेतकाऱ्यां पासत. ताणीं बी हें आनी आमी कितें करतले रे, आमकां नाडटात, फुडयतात, नागोयतात, चोंड दिया, चड दिया. ना, लायफ इज ए स्ट्रगल. आमची मारिया आमची माय आमकां आसा सांगपाक, दाखोवपाक, लायफ इज ए स्ट्रगल. फुडें वचपाक तुरे सोना मनान धरून आयच्या दिसा हे मिसांत वांटो घेवया आनी देवा लागीं मागुया. जे कोण तुमी मिसांत वांटो घेतात, तुमचें मन बरें जावंक, तुमकांय घोटाय मेळूंक. आनी तुमी बी केन्नाय केन्नाय एकसूरपण येता, केन्नाय पण बेसारमां येता, केन्नाय केन्नाय नाका दिसता. मारेचे भाशेन आमी नेट घेवचो. जावं आमच्या क्लबाच्या वांगड्यांनी, जावं आमच्या शेतकाऱ्यांनी, जावं आमच्या क्रिस्ती जिवितांत आमी परब समरमता, जावं खंयच्याय जिवितांत आमची मोगाळ आवयची, मारयाची आमी देख घेवया. दुखांत सुखांत ती फुडें गेली.
बापाची कशी केली आमी तेंच करून आमकांय बरोवचो आसा एका दिसा सगळींचें सूख फावो जातलें. देवाक आर्गां दिवया, देवाक दिन बसुया, सगळ्यात बराबर सतमंता म्हणुया. सतमंता देवाक सर पवित्र बाबा आमची मागणी आनी आमच्यो गरजो देवा मुखार उबारुया. आमचे पवित्र सभे पासत फ्रांसीस आमच्या पाप सायबान आनी पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आंकवार मरयेची खरी भक्ती आमचे मदें वाडोवंक आनी आयचे आंकवार मरयेचे स्वर्गारोहणेचे दबाचीक परबे वरवीं तिची देख घेवंक हांगा एकटवलेल्या सगळ्या भावार्थ्यांनी देवाचे पदवेचेर पातयेवंक देवा लागीं मागुया. आमच्या सरकारी मनशा पासत आमच्या भारत देशाच्या फुडाऱ्यांनी आमच्या स्वतंत्रायेच्या दिसा देशाच्या नागरिकांक कायद्याच्या आनी पातकांच्या गुलापणांतली स्वतंत्र करूंक आमच्या देशांतल्या गरिबांतल्या गरिबांक बरेपण मेळूंक म्हूण देवा लागीं मागुया. नीती आनी शांती पासत आख्या संवसारांक नीत आनी शांती बसूंक आनी केरीत भाशेन आमच्या भारत देशांत गरिबांक अस्तुऱ्यांक भायरोलेल्यांक आनी सगळ्या गरजेक सांबाळलेल्यांक नीत आनी शांती फावो जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दामनाच्या मिसावा पासत दामनाच्या मिसावांत वावुरतल्या पाद्रीक ब्रादरांक आनी माद्रीक देवान बळ दिवं आनी थंयच्या नव्या क्रिस्तांवांनी ह्या वर्साच्या विशया प्रमाणे जेसूक सदांच आमचे मदें राव म्हणल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. सर्गींच्या मोगाड बापा, ही थोडी आमची मागणी तुज्या मुखार आमी दवरल्यान ती तुज्या अगणित काकलुतीन आयकून घे आनी सगळ्या आमच्या पिडेवंतांचेर शेतकारांचेर वाट करतल्यांचेर आशिर्वाद घालून
बरेपण आमकां फावो कर. हें मागता हांव त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. म्हज्या भाव भयणांनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पवित्र देवापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या बलिदान आपल्या मनाक आनी वैरीक आमच्या आनी आमच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घे. सर्गीच्या बापा, आंकवार मारेच्या दोबाजीक सर्गा वर्णा दिसा ह्या तुज्या अप्रूप देण्या खातीर आनी आमच्या देशाचे स्वतंत्राये पासत तुका दिनवासून आमी भारताची तुजी क्रिस्ती भुरगीं तुवें दाराड देण्यांनी भरलोले आमचे भुमींतलीं हीं दानां तुका संतोशान गोपून दिता. त्याच बरोबर समेस्त आमच्या भावां भयणींचो वावर कोश दुकां संतोश उस्क्यान ओत्रेक तुका समर्पिता. जेजूच्या अगणित मोगाचे समर्पणांत आमची भेटोनी तूं मानून घे म्हूण आमी मागणें करता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची कर्जां उबारुया. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन बसुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पवित्र आनी सासणाच्या देवा, सोर काडी आनी सोर ताय, जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक पावो. ओखायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो आमची जाणवाय आनी बोड, तोच आमचें पवित्रपण आनी स्वतंत्राय. ताची आवय आंकवार मारिय ताणें केल्ले सोरवणेचें प्रथम फळ तिका ताणें पातकांतली निबारून मरणाच्या घांसांतली सुटयली आनी अशें आमचेच संपूर्ण स्वतंत्रायेची पुणान भरवंसो तिका केली. देखून ह्या सदस्य उत्सवाच्या दिसा तुवें स्वर्गार उबारून व्हेल्ले आमचे माये बरोबर आनी सर्गीच्या सर दरबारांक भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांचे जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून मागता हांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन
कोस्ट मरोन सुसूंक वेचच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनपासून तो मोडलो. तो आपल्या शिष्यांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन बसलो. ती आपल्या शिष्यांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्ती कोराचें रगत पतकनचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचें पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो घुट परगटुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वेची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कूड रगत शेवतलें आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पापा साहेबाक, फिलिप नेरी आमच्या बिस्पाक आनी सगळे यादिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बरमसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोटीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडजडीत मुखार मोड पडोवंक फाव कर. हे वेळार मागता हांव सगळे आमच्या क्लबाचे मेंबर जे संपून गेल्यात पिड्यांत आसात तांचे पसत. पुनर्जिवनपणाचो बरमसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोटीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडजडीत मुखार मोड पडोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती बायगोन धर्म जाता आनी सर काणी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगत, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सरबंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. जेजूची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भरोस आनी आमकां ताणें तें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखा आकार आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताचे आनी आमकां बरमाशान ओत रेखताव. तर आमकां तुजार काकलुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर आकांतांतली वाटाय. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पडीच्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पर म्हणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक तुजी शांती
सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे असो. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेली संसाराची प्राप्त केली आमची करतो. देवाची शेळी संसाराची पाप केली आमची करतो. देवाची शेळी संसाराची पाप केली आमकां शांती. ओ आमचो मोगाळ शेसो, ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जिवणाक आमकां आपयल्यान ती सगळे आमी सुभागी. सगळ्या म्हाका पावना तुझे जेजू आमच्या काळजांत जियेता. जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना, ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया.
सर्वेस्परा आमच्या बापा मोहिमेक पावलोले अंकवार मायेच्या मोहिवंत पुताची कूड आनी रगत संतस्पिरीत काळजान घेतल्या उपरांत हे मागणें आमी तुका विस्वासान करता. आपल्या देशाचे उदरगती पासत भारत मातेच्या भुरग्यांनी केल्ले प्रयत्नांचेर तुजो सुबा आशिर्वाद पडूं. आमच्या देशांत नीत शांती आनी मोग आनी शेतकामत्या मदें शांती नोंदूंक आनी आमी समेस्त आंकवार मारीच्या पावलांनी चलून तिच्या सांगाता स्वर्गार सुखेश जिविताचे भोरतेक आनी पुनर्जिवंतनाचे मोहिमेक पावूं तुज्या पुता जेजूचे नांवी. थोडी म्हजी उतरां तुमकां सगल्यांक दिनवासता. भोव करून आमच्या क्लबाच्या वांगड्याक तांच्या बऱ्या वावराक लागून देवान तुमचे आशिर्वाद घालून आनी मोगान आनी सदांच एकामेकाच्या सांगातान एकवटान आमी वावरूंक आमकां सैमाच्या नांवान कृपा आसूं. आनी आमची आस्कारीन भायगोंत रिता ते कासिया आमकां राखतली आनी सांबाळटली. तुमकां सगल्यांक जी हांगासर आसान इगोर्जेंत आसान जी हे मिसांत वांटो घेतली 8:30 वरांचेर हांवें मागलां तुमचे लागीं सगल्यांक सांगता सगल्यांनी एके भाशेन मांडावडीन ह्या मिसांत वांटो घेवचो. एके फामिलीन मायन पायन भुरग्यांनी मेजा भोंवतणी रावून मेजाचेर बरो तुवालो घालून भाती दवरून फुलां दवरून मिसांत वांटो घेवचो. आनी आमचे मीस आमी रिले करतले टॅलिकास्ट करतले 8:30 वरांचेर. तर सगल्यांनी मातशें बरे भाशेन वांटो घेवचो. च्या बी पिवन मातशें बरे भाशेन वांटो घेवचो. मिसांत वांटो घेवचो आनी ह्या मिसांतल्यान आमी आमचे मोगाड आवयक दिनवासूया वाकाणुया. तिचे पिक्चर आमी दवरुया. तो फोटो आमी दवरुया. मिसांत वांटो घेवया. तर एकाच लागून क्लबाक दिनवासता ताणें हें मीस करूंक फुडें सरलें म्हणून आनी सगल्यांक हें मीस पावूंक हें आमचें आवडे. ह्या पिडेक लागून आमी जायते भोगतांव संस्थांव आमचो भावाड अदीक नेटान करुया. अदीक नेटान वांटो घेवया मिसान आनी जेजू लागीं मागुया. सायबा हें पयस कर खबर कर. आमचे मदें मोग आसूंक आमचे मदें संस्कार आसूंक आमचे मदें बरेंपण आसूंक वावरुया. तर तुमी बरे भाशेन करतले म्हणून सगळ्यां लागीं हांव मागता आनी देवाचो आनी सायबाचो आशिर्वाद तुमचेर सगळ्यांचेर आसूं. भोव करून शेतकारांचेर देवाचो आशिर्वाद आसूंक मागता. मी सोंपयतना आनी एक फावट तुमकां सगळ्यांक फेस्ताची परबीं देवाचो आशिर्वाद तुमचे आसूं. हो आशिर्वाद आसा तो हांव तुमकां दिवंक वेता. बरे भाशेन आमी ते घेवया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमच्या मोतींचो आनी काळजांचो दोनी जेजू क्रिस्त आमची पावलां शांतीच्या वाटेर सांबाळूंक तो आमच्या देशाचे सर्व लोकांक एकाच बापाची भुरगीं कशी एकामेकाच्या मोगान एकठांवूंक पवित्र आत्म्याचे कृपेन सगळे आमचे पुरोहित आनी ओत्र्याक आपले खुशी प्रमाणे तो सुपोड करूंक आनी सर पवित्र देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर आसूं. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा.
Happy feast to you all.